ओके, सो आता तू सिंगल काय? म्हाका दिसता हाजे जर हांवें जाप दिली कित्येकांक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळपाक शकता, कित्येकांची काळजाय तुटपाक शकता. सो लेट मी कीप इट अ सिक्रेट. इट्स नॉट लायक शी हॅड पर्सनल प्रॉब्लम, बट लोग क्या कहेंगे. इट्स लायक दैट. डू फॉलो, लाइक एंड शेयर गोवा प्लेटफॉर्म. सब्सक्राइब. वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ गोवा प्लेटफॉर्म. आज जे म्हजे गेस्ट आसा, शी इज व्हेरी प्रिटी, व्हेरी मच ट्रेंडिंग ऑन सोशल मिडिया. कोण ताका वळखना अशें ना. आमचे बाय तशेंच आमचे दिदी तानिया कीर्तनी. थँक्यू फॉर द इंट्रोडक्शन. वेलकम टू गोवा प्लेटफॉर्म. थँक्यू. खूप पहिले तुका सोशल मिडियाचेर म्हणल्यार आमची सकाळ तुका पळोवन जाता. इनफॅक्ट तुका पळोवपा खातीर खुबसो लोक गोंयान तरी इंस्टाग्राम सकाळी उठून बेगीन बेगीन ऑन करता तुका पळोवपाक जस्ट. सो हाव आर यू फिलिंग? हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें अशें जातलें म्हणून, इतकें व्हायरल जातलें. एक न्यू सेगमेंट म्हणून आमी हो स्टार्ट केल्लो, पण इतको व्हायरल जातलो हें येवजूं नाशिल्लें. हो तुजो फर्स्ट पॉडकास्ट रायट? फर्स्ट इंटरव्यू एज अ फर्स्ट रियल इन रियल. हय. बाकी सगळे तुजे जीवन मंत्राचे. हय. सो एज वी ऑल नो यू फॉर जीवन मंत्रा, तुजो जीवन मंत्रा कितें? म्हजो जीवन मंत्र म्हणल्यार जे हांव जीवन मंत्र सांगता हे सगळे पर्सनली हांव फॉलो करता. सो खुबशे लोक हे कमेंट करता की तू स्वता ते वापरता, स्वता यूज करता काय आमकांच सांगता. सो हांव एक्चुअली तेच जीवन मंत्र सांगता जे हांव स्वता पाळटा. आनी ते सिलेक्टेड असता. सिलेक्टेड. बट तुका आनी कोण सांगता काय तू स्वता करता? आय हॅव सोर्सीस फ्रॉम वेर आय गेट इट. ओके, म्हणजे ते तुका दितात. हय. तुजो करियर न्यूली स्टार्ट जालो आनी जातनाच तू इतले व्हायरल जाले. सो वर यू एक्सपेक्टिंग की आपण व्हायरल वतले और जस्ट तुवें स्टार्ट केले? ना, आय वॉज इगर टू वर्क इन दीस फील्ड. म्हाका जर्नलिजमान येवपाची इच्छा पयलींच्यान आशिल्ली आनी हो म्हाज्या प्रवासाचो सुरवात आसा. जस्ट स्टार्ट केला म्हणटकीर ते व्हायरल जातले काय ना हो विचारूच नाशिल्लो, पूण हे करपा जाय म्हणून खबर आशिल्लें. सो दॅट्स हाव इट स्टार्टेड. ओके, सो तुवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें की इतले कमेंट्स येतले? आय डोंट थिंक की कोणाक गोंयान तरी इतले कमेंट्स येताचे. हांवें चिंतून नाशिल्लें की इतके कमेंट्स येतले, इतके लोक सकाळी उठतले बेगीन. सो इट जस्ट हॅपन्ड एंड आय एम ग्रेटफूल फॉर दॅट. ओके, सो एज आय सेड की आमी तुका जीवन मंत्रा म्हणूनच वळखता. सो तुजे पर्सनल लायफ ऑर एज तू इन रियलिटी खूप कमी लोकांक खबर आसा कशें कितें. सो लेट्स नो अबाउट यू, तुजी जर्नी, तुजें स्कुलींग एंटायर. सो सगळ्यांक हे खूप धक्कादायक आसतलें आयकपाक. आय स्टडीड इन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बिकॉज म्हजी फ्रेंड्स थंय वतालीं. सो म्हाका थंय वचपाक जाय आशिल्ली. शाळेन शिकलां हांव. खूब जाणांक हे आयकून बिलीव जावपाना, बट म्हजी फ्रेंड्स वता थंय म्हाका वचपाक जाय आशिल्ली. म्हजो आग्रह आशिल्लो. सो हांव शाळेन शिकलां. उपरांत स्कुलींग हांवें म्हजें धवळे केलां SS समिती. ताच्या उपरांत 10th स्टँडर्डान कांय इश्यूज जाल्ल्या कारणान हेल्थाचे म्हाका अशें रिस्टार्ट करपाक जाय आशिल्लें लायफ. सो आय वेंट टू अ हाय सेकंडरी इन अ विलेज, उसगांव. हांव बोरयेच्यान उसगांव वचप. म्हाका फुल्ली करियर आनी स्टडीजाचेर फोकस करपाक जाय आशिल्लो. सो त्या खातीर एक चेंज म्हणून हांव पयस वचपाक लागलें. देन आफ्टर 12th आय डीड माय ग्रॅज्युएशन BA इन कोंकणी ऑनर्स, रोजरी कॉलेज नावेली. ताच्या उपरांत हांवें बॅचलर्स इन मास कम्युनिकेशन केलें डॉन बॉस्को कॉलेजीन. आनी तें करून रोखडेंच म्हजे रिजल्ट येवच्या पयलीं आय जॉयंड इन गोवा. वाव. बट तू भुरगेपणान कशें आशिल्लें? आय एम व्हेरी शाय एज अ पर्सन. आय एम व्हेरी शाय एज अ पर्सन. हें कोणाक खरेंच दिसपाना की हांव लजता खूब म्हणून. खूब लजता आनी पयलीं तशें मम्माच्या फाटल्यान रावप, कोणा कडेन उलोवप ना, कांय ना. लोकांक दिसप हांव रिजर्वड आनी इंट्रोवर्टेड म्हणून. कोणाक खबर ना की म्हाका लज दिसता. सो म्हजे कडेन कोणी उलोवपाक आयलो, आय वोंट बी लायक की रागान पळयतले, रूड जातले अशें ना. पण हांव म्हाका तर लज दिसता, हांव कितें उलोवं. दॅट इज द रियलिटी. अनकम्फर्टेबल टायप. अनकम्फर्टेबल न्ही, लज दिसता. हय, कोणाक बिलीव जावपाना. मागीर ऑन कॅमेरा लज दिसना? ऑन कॅमेरा लज दिसना बिकॉज आय सी दॅट एज माय वर्क. काम म्हणून हांव ती गजाल करता. तेन्ना म्हाका लज, अनकम्फर्टेबल, ऑकवर्ड किंवा कॉन्फिडन्स ना अशें केन्ना जायना. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट इन पब्लीक स्पिकींग एंड ऑल ऑफ दॅट. बट एज अ पर्सन म्हणून जर कोणा कडेन उलय म्हणलें वचून जाल्यार हांव खूब लजतलें, ना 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 करतलें. अदरवायज एज वर्क
आय गो स्टेट ऑफ टॉप. हे जालें तूं पर्सनली, बट स्टडी वायज कशें आशिल्लें? स्टडी वायज हांव पयलींच्यानूच ब्रायट स्टुडंट आशिल्लें. लायक सदांच म्हजें कशें हांव चड शिकना, मातशें शिकतलें, लायक 1 नायट बिफोर शिकपी हांव. बट तें अशा तरेन शिकप की आय हॅव टू टॉप. सो पयलींच्यानूच ल्हान आसतनाच्यान आतां मेरेन आय यूज टू बी वन ऑफ द 5 टॉपर्स ऑलवेज in my all years of my studies. Even in my 12th standard, I was the only one person to get distinction in my high secondary. So I got like 81.5% that time. So I have been a bright student always. So bright student आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांक दिसतालें की हां कितें तरी डॉक्टर इंजिनियर जातलें. But I chose a different profession. हय तेच. तू इतले ब्रायट स्टुडंट आशिल्लें, सो तुवें खंय तरी मॉडेलिंग आनी मागीर स्टार्ट केलें. हय. सो तें कित्याक? लायक फ्रॉम ब्रायट स्टुडंट टू मॉडेलिंग आनी फ्रॉम मॉडेलिंग टू रिपोर्टर. आय डोंट थिंक की ब्रायट स्टुडंट आसा जाल्यार मॉडेलिंग करप ना अशें कितें आसा. आतां वी सी मिस युनिवर्स, शी वॉज अ मॅडिकल स्टुडंट. सो तो पर्सनल इंटरेस्ट आसता न्ही की आपल्याक कितें करपा जाय. तर मॉडेलिंग वॉज माय हॉबी. So I perceived it as my hobby. I never wanted to take up that as my profession or full-time career. ती just एक हॉबी आशिल्ली, छंद म्हणून हांवें तें केल्लें. बट म्हजें पयलींच्यानूच करियर हें जर्नलिजमान करपाचें म्हणून पयलींच थारिल्लें. हय. आय थिंक सिन्स लास्ट 7 years I have been waiting for like this moment to work in media. या आनी आज ती गजाल जाल्या. सो म्हजे स्टडी सुद्दां करतना हांवें आय डीड इट विथ दॅट प्रेपरेशन. इफ आय वॉन्टेड हांव मास कम्युनिकेशन पयलीं करून कोंकणी मागीर शिकपाक शकतालें. बट आय थॉट की पयलीं भाशे बद्दल मातशें जाणून घेवया, कारण हांव कोंकणी केन्ना शिकूना पयलीं. सो त्या खातीर कोंकणी ग्रॅज्युएशन 12थाक आमचें 11th-12th हांवें केल्लें, बट आमकां टिचर अलॉटेड नाशिल्ले बिकॉज नंबर ऑफ स्टुडंट्स खूब कमी आशिल्ली. सो मोस्टली सेल्फ स्टडी जाल्या म्हजी 11th-12th. Still I got like 89 marks in my 12th in Konkani, which was very surprising. कारण हांव शिकूना आनी मराठी, कोंकणी, संस्कृत हातूंतले जे व्याकरण आसा तें वेगळें आसा. तशेंच ना, तातूंत खूब बदल आसा. आनी म्हाजें त्या खातीर खूब जेन्ना हांव ग्रॅज्युएशन करतालें म्हाका खूब प्रॉब्लम जाताले, कारण समज नाशिल्लें कित्येक वेळा. बट या शिकलें फायनली हांव, भाशे बद्दल जाणून घेतलें आनी उपरांत मास कम्युनिकेशन केलें. कारण म्हाका कोंकणी भाशेंतल्यानूच मिडियान काम करपाची इत्सा आशिल्ली. म्हणून पयलीं भाशा शिकली. इच्छा कशी आयली? म्हणजे आमची कोंकणी भास आसा न्ही, हातूंत खूब मोग आसा. आमी आरे तुरे करता पळय, हे दुसऱ्या भाशेनी अशा तरेन जायना. दुसऱ्या भाशेनी जेन्ना अरे तुरे करता तेन्ना ते खंय तरी एक झगडेचो स्वर येता ताका. पूण आमी कोंकणी भाशेन जेन्ना आरे म्हणटा हें आपलेपणाचें उतर म्हणून तो मोग आसा. सो त्या भाशेच्या मोगा खातीर खंय तरी म्हाका कोंकणीनूच वावर करपा जाय आशिल्लो. आनी म्हाका बरोवपाक आवडटा, उलोवपाक आवडटा. म्हणटकीर ह्यो दोनूय गजाली हांव जर खंय वापरपाक शकतलें जाल्यार म्हाका दिसता जर्नलिझम इज द बेस्ट थिंग फॉर मी. सो या दॅट्स हाव आय एम हियर. कमिंग टू मॉडेलिंगाचेर मातसो फोकस करुया. मॉडेलिंग आमच्या फॅमिलीन इतले रिस्ट्रिक्शन्स असतात पळय. मॉडेलिंग म्हणल्यार तुका एक सर्टन वेयान ड्रेसअप करचें पडटा, पोजीस करचे पडटा. सो विच इज नॉट एक्सेप्टेड इन आवर फॅमिलीज. सो तुका कितें रिस्ट्रिक्शन्स आशिल्ले काय यू लायक एक्सेप्टेड? इनिशियली my other relatives, I don't want to talk about that. But my mother was bit like, you know, किद्याक ते बरे दिसना, लोक कितें म्हणटले. Like it's not like she had personal problem, but लोक क्या कहेंगे, it's like that. So my father was very supportive. It's like तू ताका सांग नाका, let her do what she wants. So my father was very supportive, and I think I'm this confident is because of my father. My mother also, she's very supportive, but फक्त लोक कितें म्हणटले ह्या खातीर मातशे तिचे रिस्ट्रिक्शन्स ना अशें ते मातशें आसताले. But then eventually she realized, and I convinced her that see, things are not like that. People will say, even if you are doing good, people will still speak. But आपल्याक आवडटा ते करपाक जाय न्ही, एकूच लायफ आसा. सो या मॉडेलिंगाची इच्छा पयलींच्यान आशिल्ली, ल्हान आसतनाच्यान. माय पेरेंट्स, लायक माय डॅड एस्पेशली used to tell me when I was small, I used to like wrap my mom's dupattas and all and do my ramp walk in the house and make faces. But आता तू professionally केला? I have done, but then yeah, now I almost quit it like 2 years back or something. I almost quit. So I do write. So writing करतना म्हाका जेन्ना
म्हजे को रायटर्स म्हणा किंवा वेन आय पार्टिसिपेट इन द इव्हेंट्स एंड ऑल खूब रिस्पेक्ट मेळटा. आनी म्हजी ल्हान आसतनाच्यान इच्छा आशिल्ली की हांव जें कितें काम करतलें तातूंत म्हाका रिस्पेक्ट जाय. आय जस्ट डोंट वॉन्ट टू बी फेमस. यू कॅन बी फेमस फॉर गूड थिंग्स एंड बॅड थिंग्स, पण म्हाका बरो मान मेळोवपा जाय आशिल्लो. म्हणटकी वेन आय जॉयन्ड मॉडलिंग, इनिशियली इट वॉज फायन, बट लेटर आय स्टार्टेड हॅविंग सम बॅड एक्सपिरियन्सीस and I was not satisfied. So that was like one last draw for me. I went for an event, like I was sent as model for an event wherein someone asked me to spend a night and asked me, like, you know, they are like ready to pay me whatever I want, and I was like, this is it, I don't want to do it anymore. Yeah, Goyan? Yes. Goyan is that us? Yes. खूप टफ आसा actually. मॉडलिंग इंडस्ट्री म्हाका दिसता ज्या तरेन लोक पळयता ते घडये ह्याच खातीर असल्यो गजाली घडटा म्हणूनच. सो गोंयांतले आयकुना भायले आयकुना लोकांचें एक परसेप्शन जाता मागीर कितें की हा असो मॉडलिंग करता म्हणजे ह्या चलयांचें कितें आसतलें अशें चुकीचें समज जाता कारण ह्यो असल्यो गजाली घडटा म्हणून. आनी वेन ऑन द अदर हँड रायटिंगा खातीर म्हाका खूब रिस्पेक्ट मेळ्ळो. लायक पीपल वूड, दो आय एम व्हेरी यंग, पीपल वूड एड्रेस मी तुमी म्हणून. दॅट्स अ ह्यूज रिस्पेक्ट. तातूंत खूब मान आसा. म्हणटकी त्यो गजाली खंय तरी म्हाका खटकपाक लागल्यो. एंड आय वॉज लायक, हॉबी आशिल्ली, बट जर तुका तुजी हॉबी सॅटिस्फाय करना, तुका जर हॅपिनस मेळना, देन बेटर क्विट इट. सो त्या खातीर हांवें मॉडलिंग क्विट करपाचें चिंतलें. ओके, सो बिईंग ऑन अ पब्लीक प्लॅटफॉर्म आमकां म्हळ्यार तुकाय म्हाकाय आमकां खूब ट्रोल सहन करचो पडटा. प्रत्येक मनशाक आमी आवडना. आमी कशी उलयता, आमी कशी कितें उलयता, कशी दिसता, हेजेर लोकांचे ओपिनियन्स आसता. सो हाऊ डू यू हँडल दॅट? सो इनिशियली लायक जॉइन करच्या पयलीं आय वॉज अवेर की अशें जातलें, खूब क्रिटिसिजम मेळटलें. क्रिटिसिजम सदांच पॉझिटिव्ह आसतलें अशें ना, नेगेटीव्ह आसतलें. प्रत्येकाची ओपिनियन वेगळी आसता. सो आय वॉज लायक कायंड ऑफ प्रिपेर फॉर इट. म्हणटकी जेन्ना नेगेटीव्ह कमेंट्स येता, आय डोंट हॅव हेट्रेड टुवर्ड्स समवन. ते तांचें ओपिनियन आसा, कितें तरी कारण आसतलें, वॉट एवर इट मायट बी. म्हणटकी हांव खंय तरी तातूंत जर कितें तरी पॉझिटिव्ह आसा काय तरी पूण जाणून घेवपाक प्रयत्न करता, सो दॅट आय कॅन बी बेटर. म्हाका कोणाक काय साध्य करून दाखोवपाचें ना. आय एम ग्रोईंग, आय वॉन्ट टू बी बेटर. म्हाका स्वताक इम्प्रूव करपा जाय. म्हणटकी आय ट्राय टू लर्न फ्रॉम माय मिस्टेक्स. आय ट्राय टू बी बेटर ईच डे. सो तरी लोकांचे कितें ओपिनियन्स आसा, कमेंट्स आसा, I mean, I would not करतात तुका? I would not say a lot, but then there was this one reel posted by some lady which made me question ki why, because I don't know exactly what she said. A lot of things, but एक गजाल तिने म्हणिल्ली की आमकांय लज दिसता, आमी बायलां न्ही. म्हणटकी म्हाका प्रश्न आयलो की हांव कितें करता अशें, हांव कितें करता अशें जातून बायलांक लज दिसपाक लागली. आय एम वर्किंग फॉर अ लायक ट्रेंडिंग न्यूज प्लॅटफॉर्म. आय एम डुईंग माय जॉब एज एंकर. आय एम डुईंग दॅट सेगमेंट ऑफ जीवन मंत्रा, जातून हांव सुविचार सांगता, बरे थॉट्स जे आमच्या साहित्यकारांनी बरयल्या म्हणा, वा कोणी कोणी फेमस रायटर्सांनी देशा भायल्याय बरयला, ते कोंकणीन सांगता. हातून बायलांक लज दिसपा सारकी कितें आशिल्लें म्हाका कळना. सो आय वॉज लायक, वाय, कित्याक, कितें केलें हांवें अशें. म्हणटकी ती गजाल म्हाका खंय तरी खटकली की कित्याक म्हणून. अदरवायज बाकीचे कमेंट्स एंड ऑल, आय एम लायक ओके, लोक करता तू सगळे कमेंट्स. हय, वाचता. रिप्लाय करपाक पावना, बट वाचता. शुअर. एनी फनी ट्रोल यू रिमेंबर? तुका याद जाता खंयचो फनी ट्रोल सारको जो तुका वाचून हांसपा आयलें? फनी ट्रोल अशें न्ही, बट कमेंट्स आसा. फनी ट्रोल्स अशें कांय ना. म्हणल्यार युजली रील्स बी करतात पळय कोणी कोणी कॉन्टेंट क्रिएटर्सांनी. तो रिसंटली एक केला पळय जिमाक, हांवें तुका धाडिल्लो. हा. सो अशें खूब आसा. सो हांव स्वता तांचेर कमेंट करता, हांव स्वता हांसता. आय डोंट टेक दॅम इन अ बॅड वे. अशें खुबशे जाणांनी, म्हणजे थोडे कॉन्टेंट क्रिएटर्स अशे आसा जे सांगूनय करता, कन्सेंट घेता. सो इट्स व्हेरी नायस थिंग फ्रॉम देम. एंड हांव स्वताय त्यो गजाली हांसण्यार घेता. हांव ऑफेंड जायना तातूंत, बिकॉज दे आर रियली फनी. सो I remember this one reel which was like,
nowadays in Goa. And I'm wondering, म्हाका कोणी रील शेअर केल्याय पळय म्हणून हांव पळयतां कितें nowadays in Goa कितें म्हाका कितें शेअर केलें हांव चिंततां. And at the end, the content creator just smiles, like playing my Jeevan Mantra. And then the way I laughed, I remember, because full time you're in suspense. What? And suddenly, okay. So yeah, म्हाका म्हळ्यार I don't get offended. म्हाका आवडटा actually पळोवपाक, because like some entertainment for me. So yeah, the only reel that triggered me kind of was the one the lady made. So तुका मॉडेलिंग करपाक आवडटा आनी ऑल्सो कॅमेरा मुखार रावप म्हणल्यार आमकां एक सर्टन वेयान मेंटेन करचें पडटा. इवन मॉडेल जावप म्हणल्यारूय मेंटेन करचें पडटा. सो हाव डू यू मेंटेन युअर सेल्फ? मेंटेन म्हणल्यार खास अशें कितें जिम वर्कआउट हें तें हांव कांय करना, म्हाका टायमूच आसना. बट या वेन आय वॉज इन कॉलेज म्हज्या घरा पावपाचें टायमींग खूब लेट जावप बिकॉज ऑफ प्रॅक्टिकल्स एंड ऑल. सो तेन्ना म्हजे टायमिंग्स खावपाचे डिफर जाले म्हणटकी आय स्टार्टेड इटींग लायक आउटसायड अ लॉट एंड आय स्टार्टेड पुटींग ऑन वेट. सो at a point I realized, okay, I'm gaining weight, which is not good, and it's because of the junk food that I'm eating every day. So eventually I thought of like cutting it off. आणि घरातलेच जेवण, I drink lots of water, I prefer eating green veggies, आणि usually घरातले जेवण, one day it's fine to eat outside, but अशें particular diet अशें हांव कांय करना. But yeah, preferably less sugar and some fruits here and there. Yeah, that's it. हय. जो है सो है. आता तू स्पेशल फिल्डान काम करता, सगळे लोक तुका पळयता, सो खूप जाण तुका मेसेजीस कमेंट करता की आय हॅव क्रश ऑन यू, आय वॉन्ट टू मॅरी यू. आणि अशे खुबशे तुका येतात. सो तुका कितें जाय इन अ रिलेशनशीप? इन अ रिलेशनशीप आय थिंक एटलिस्ट आतांच्या काळान तरी पार्टनर असो आसपाक जाय जो तुका पुराय फ्रीडम दिता तुजें करियर करपाक. लायक खुबशे वेळा कितें जाता, हा तूं कर म्हणटा बट मागीर रिस्ट्रिक्शन्स येता, अशें नाका तशें नाका. सो आतां मी बींग इन अ मिडिया फील्ड म्हजे कितें टायमिंग्स 9 to 5 अशें ना. इट कॅन बी लायक आय हॅव टू वर्क लेट आवर्स एंड ऑल. सो द पार्टनर हॅज टू बी फ्लेक्सिबल विथ दॅट, अंडरस्टँडींग की म्हाका उठसूट कॉलार उलोवपाक चॅट करपाक टायम मेळपाना. यू हॅव टू बी मॅच्युअर इनफ टू अंडरस्टँड दॅट. एंड ऑफकोर्स in a relationship, I don't want it to be like, you know, okay, boyfriend, girlfriend. I want it to be like friends. We are like best friends. So we share everything. We talk about everything. We hang out. Very like that friendship bond I want with my partner. Okay, so आता तू सिंगल काय? म्हाका दिसता हाजे जर हांवें जाप दिली, कित्येकांक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळपाक शकता, कित्येकांची काळजाय तुटपाक शकता. सो लेट मी कीप इट अ सिक्रेट. या बेटर. ओके, काळजा तुटपाक शकता. सो मे बी आन्सर कॅन बी हांवें म्हणला ऑपॉर्च्युनिटीजूय क्रिएट जावपाक शकता. ओके. सो दोनूय हे आसा, दोनूय सायडीक. हय, म्हणटो की कन्फ्यूज सगळ्यांक अजून चिंततूच रावली वॉट इट इज. बट लग्नाचे प्लॅन्स आसा आता? नो, नॉट रियली. टायम आसा? नॉट रियली, म्हणजे टायम असो अशेंय न्ही. आय एम लायक व्हेरी यंग to think about marriage and all. I'm very career oriented person. Like I have certain goals to achieve. It's not like okay, I'm here, that is it. I think amka achieve करपाक खूब कितें आसा if we want to do it. So त्या खातीर I'm very much focused about my career. So no plans of marriage for now. So तुझ्या लायफांतलो लोवेस्ट पॉइंट खंयचो? म्हज्या लायफांतलो लोवेस्ट पॉइंट आशिल्लो when I lost my father. Oh. So I lost my father on 1st Jan of this year. And it was the point wherein I was like very numb. Because it was out of sudden sickness. He was rushed to hospital on 31st December evening. He passed away first morning. And I did not know like what to do at that point. Because I think my father was like my best friend. I would share everything, literally everything with me. Whatever happens with me, I would share everything with him. And we were like best friends. Like चलयांचे usually बापाय कडले बॉन्ड खूब बरे आसता. But sometimes चलयो आपल्यो गजाली शेअर करता with mothers. But for me, it was my father. I used to share everything with him. And his sudden passing like shattered me completely. Sudden? Yeah. So what happened was
I could not even see him alive one last time. So that was like, I'll hold that thing in my heart forever. And my father passed away on 1st, and I started going back to college on 4th. So that phase was my lowest time, and that was the time I realized as a woman how strong we are. My mother was shattered. My brother was in trauma. I have an elder brother who was in trauma because of what happened. I did not cry at all. I didn't cry the day dad passed away. I didn't cry even after that in front of them, not even once, not a single tear in my eye. And because I knew if I'm shattered, who is gonna look after them? I had to take care of them. Though they were elder to me, they were not in a state to take care of them. So I felt I should do that. Because my dad always believed in me that I am very strong. I have very strong opinions. So I just pulled myself together and I took care of them. Again, that was my final year, final semester. My final year project submission was there. म्हणतो की I was the leader of my group, and the submission आणि थोड्याच दिसांनी आशिल्ले, and work was not completed. And I realized that even my group needs me because submission just 4-5 दिसान आशिल्ले after that. So from 4th of Jan, I started going back to college. Started doing my job as a teammate, as a group member with my group. Even my group members, they were like, they got so upset. They just like almost teared up that how strong are you? Like I have never seen a strong person than you. Because in such a situation, I'm coming to college and I'm doing my work. Going back home, taking care of my mom and brother. So I think that was the lowest point of my life. But then it also made me strong, very strong and more fearless. Like I have nothing to lose now. That is it. Now I have to focus on myself, taking care of mom, my brother, and achieving my dreams. So my father, he always supported me. So for me, whenever I would go for a photo shoot also, I would share all the pictures with him. And the way he would praise me, I'm like, yeah, that is it. I don't need anyone else's compliments. So yeah, even after his passing, there were moments where I just like thought, okay, of sharing some things, and then I remembered, oh, he's not there. So there have been such instances too, but I think that is not something we can move on very easily from. But we have to. I'm just not stopping myself from doing the other things. ती गजाल कायम उरतली, like I can't get over that. But I think I'm moving ahead in my life. He would be more happy with that. Yeah. So that was the lowest point. Sad reality, and I think fatherly figure आमच्या लायफान is very important. सगळ्यांच्याच लायफान म्हणजे म्हाका दिसता बापायचो रोल जो आसा हो खूब म्हत्वाचो आसा. म्हणजे सगळे लोक आवयच्या रोला बद्दल उलयता. ऑफकोर्स आवय खूब करता आमच्या खातीर, पण बापायचे स्ट्रगल आसता ते कित्येक वेळा नजरेक घेना. कारण आमी ताचेर भर दिना. आनी आमच्या आवय कितें आसता, कितें जालें मातशें आयदनां पडटली तरी बडबडटली आनी आपले उलोवन तरी सोडटली. पूण बापायचें तें जायना. तो उगीच आसता. म्हणटू की खंय तरी बापायचो रोल जो आसा तो आमच्या लायफान तितकोच म्हत्वाचो आसा जितको आवयचो आसता. म्हणजे बापूय उलोवन दाखयना काय, उलोवन दाखयना, पूण तें समजपाक गेल्यार समजता. कमिंग बॅक टू जीवन मंत्रा. अशें केन्ना जाला की तुका जे जीवन मंत्र तू सांगता तुका सांगपाक नाका, बट तुका सांगचें पडटा? ना, अशें कांय ना. कारण म्हाका हांव खंयचें जीवन मंत्र सांगतलें तें तू डिसायड करता. हांवूच डिसायड करता. ओ म्हणटकी हांव तेंच सांगता जें हांव स्वता फॉलो करता. तातूंतलें तें एग्जाम्पल म्हणल्यार आय सेड वन ऑफ द थिंग की आमकां कृती करता ताचो रिजल्ट भलेही आमकां जाय तसो नासूं, मातशें करून दाखय. बट तातूनच आमकां समाधान मेळटा. जें करता त्या थॉटानूच समाधान मेळटा. सो एक्झॅक्टली दॅट इज वॉट आय एम डुईंग. हांव म्हजें काम करता तातूनच म्हाका समाधान मेळटा. म्हणजे म्हाका आनी कितें वेगळें ताचे रिजल्ट्स कितें आसात तें न्ही, हांव करता. दॅट इज इनफ फॉर मी टू बी हॅपी. अनादर थिंग आय सेड अबाउट
की सौंदर्य असता ते कायम तिगून उरना. सारखे न्यूजाचेर म्हणटा तशें म्हणून दाखयलें. आमचें सौंदर्य असता हे कायम टिकून उरना, मात आमचें मन असता ते सतत उरता. या सो हांव हे पर्सनली फॉलो करता. कारण खूब जाणांक अशें दिसता की ओके ते बरें दिसता म्हणटो की ताका चड लायक एटिट्यूड आसा, इगो आसा, पण अशें कांय ना. कारण थोड्या वर्सांनी हांवूय जाणटें जातलें, हे कितें जे लुक्स आसा ते वतले. बट आय थिंक एक बरो मनीस असप, मनांतल्यान बरें असप, ती गजाल कायम उरता. म्हणटकीर ह्यो गजाली हांव स्वता फॉलो करता. स्वता मानता. खंयचो असो जीवन मंत्र आसा जो तुवें लोकांक सांगला आनी सांगतना तुका अशें दिसलां की मे बी भुरगेपणांत आपणाकय कोणे तरी हें सांगिल्लें जाल्यार जी मिस्टेक आपणें करूं ना केल्या ती करपा पावपा नाशिल्ली? नॉट एक्झॅक्टली अशें ना. कारण म्हाका दिसता हांव ल्हान आसतनाच्यानूच जें कितें करता तें खूब चिंतून करप. आनी म्हजें कशें आसा, ल्हान आसतनाच्यान म्हाका म्हज्या पेरंट्सांनी फ्रिडम दिला टू डिसायड वॉट आय वॉन्ट. म्हणजे अक्षरशः खूब ल्हान आसतनाच्यान मातश्यो जेन्ना गजाली समजपाक लागल्यो तेन्नाच्यान म्हाका अशें करपाक जाय, अशें जाय, हांव सांगप. दे वील नॉट टेल मी की अशें कर, तशें कर. तांच्यांनी तशें केन्ना करूं ना. म्हणटकीर ते स्वता डिसायड करपाचें ल्हान आसतनाच्यानूच आयलां. म्हणटकीर अशें कितें ल्हान आसतना कोणी सांगिल्लें जाल्यार अशें कांय ना. पूण केन्ना तुका धोका बी बसला, हय, हार्ट ब्रेक जाला? सगळ्यांचेच जाता. कोणाचें जावना. सगळ्यांचेच जाल्या. फ्रेंडशिप्सान म्हण, रिलेशनशीप सगळी कडेन. लायक ऑब्वियसली वी मीट पीपल. कारण जो मेरेन आमकां अणभव येना तो मेरेन कितें करपा जाय तें कळना. धडे लायफाचे आसता ते आमकां अणभवांतल्यान येता. होय म्हाजो एक जीवन मंत्र आसा. तें तूं सांगता तेन्नाच कळ्ळें म्हाका. तेच. कारण आमकां जेन्ना अणभव येता तेन्नाच कळटा की ही चूक केल्ली आपल्यान. चूक करना तो मेरेन कळना ती चूक म्हणून. म्हणटकीर चुकी करपूय म्हत्वाच्यो दिसता. कारण चुकींतल्यान आमी शिकता आनी वी ग्रो फ्रॉम देर. And I think even all the bad experiences that I have got in my past have helped me to be better. मनीस समजपाक म्हण वा कोणाय बद्दल कितें ओपिनियन करता तेन्ना इट हॅज हेल्प मी. कोणाय बद्दल जेन्ना कितें ओपिनियन करता वा मनशां समजता, मनशांची पारख करतना म्हाका दिसता हे अणभव खूब म्हत्वाचे आसता. सो आय एम ग्रेटफूल फॉर एवरीथिंग. नो रिग्रेट. तुवें म्हणलें पळय की तुका तुवें टील 12th पर्यंत 12थाक तुवें कोंकणी घेतला. बिफोर दॅट तुका कोंकणी नाशिल्ली. शाळेंत तूं शिकला मराठी मिडियम. पूण तुजी कोंकणी इतली प्युअर कशी? म्हाकाच खबर ना. म्हणजे एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार म्हज्या घरान म्हजी मम्मा, म्हजो भाव ती अशी उलयना. पूण हांव पयलींच्यानूच अशें उलयतां. पयलींच्यानूच? हय. म्हजो पप्पाय असोच उलयतालो. पण इतको न्ही. हांव खुबूच. कित्येक वेळा जेन्ना हांव रोजरी कॉलेजीन गेलें सो म्हजी मोस्टली फ्रेंड्स, क्लासमेट थंय सगळीं कॅथलीक आशिल्लीं. तांकां म्हजी भास समजपाक प्रॉब्लम जावप. उतरां समज कितें म्हणटा तूं? आनी म्हाका तांची बोली. कारण आमची साश्टी बोली आनी अंत्रुजी बोली वेगळी आसा. म्हजी सारकी पुराय अंत्रुजी बोली. म्हणटकीर एक खंय तरी समजपाक प्रॉब्लम जावप, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम जावप कोंकणी आसुनूच. म्हणटकीर मागीर हांवें ती बोली समजपाक आनी शिकपाक प्रयत्न केले. कारण म्हाका तेंच करपा जाय आशिल्लें. पूण हांव अशेंच उलयतां पयलींच्यान. कित्याक म्हाका खबर ना कशें. कळटा तर तुका आतां? मातशी. उलोवन दाखय कितें सेंटेन्स. कितें म्हणटा गो? हेंय पयलीं जमनाशिल्लें. आतां मातशें जमता. आनी म्हजी साश्टी कोंकणी आयकून म्हज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक बरी म्हजी मजा घेवपाक खूब आवडटा. एक तुवें जीवन मंत्रा सांगिल्लो की रागाचेर ताबो दवरपाक जाय. सो अशें जाला की तुवें तें सांगलां आनी भायर वचून तूंच झगडटा? ना. रागाची ताबो दवरूंक जाय ही गजाल हांव स्वता मानता आनी स्वताचेर हांवें ती स्वता मदीं हाडपा खातीर खूब खूब प्रयत्न केल्या. कारण म्हज्या घरान सगळींच शॉर्ट टेम्पर्ड. My mom, my dad, they were like extremely short tempered, both of them. My brother is also like that. Even I was like that. So त्या खातीर म्हाका खंय तरी रागा खातीर सेल्फ हार्म करपाची संवय आशिल्ली पयलीं when I was in school. सो म्हाका ती स्वताक हार्म करपाची संवय आशिल्ली आनी कितेंय जालें रोखडें म्हाजें चाळवतालें. खूब राग येवप. एंड आय मायसेल्फ न्यू की हें चुकीचें आसा. I need to get control over it. It's not right. It's not good for me. It's not good for others.
कारण आमी कित्येक वेळा रागान कितें उलोवन वता दुसऱ्याक ताचे कशें अफेक्ट जाता तें आमी चिंतना त्या वेळार. आनी म्हाका कशें जाता हांवें जर कितें म्हणलें मागीर म्हाका रिग्रेट जाता. आय कांट स्टे विथ द गिल्ट. सो मागीर गिल्ट फील करच्या परस पयलींच रागाचेर ताबो हाडिल्लो बरो. सो खूब प्रयत्न करून like whenever I would feel angry, I used to hurt myself. There are times I have the marks on my hand, cut marks. खूप जाणांक दिसता ब्रेकअप जालो दिसता बायचो धोका मेळ्ळो दिसता. नो, इट वॉज सेल्फ हार्म आय डीड बिकॉज ऑफ माय टेम्पर इश्यूज. कारण म्हाका राग आयलो की दुसऱ्याक कितें म्हणपाक नाका दिसतालें बिकॉज म्हाका मागीर वायट दिसप. सो आय यूज्ड टू हर्ट मायसेल्फ and that's how I would calm myself down. But it was very wrong. I will not suggest anyone to do such things. But I have done that back then and eventually I tried to get control over it. रागाचे ताबो हाडपाक. मार्क्स आसा बट त्यो गजाली खूब वर्सां पयलींच थांबल्यो. हळूहळू करता रागाचे ताबो हाडलो. आनी हाव आय डीड इट, राग येता तेन्ना एक तर उग्गी वचून न्हिदप, नाजाल्यार म्युजीक आयकप, नाजाल्यार एकटेच वॉकिंगाक वचप. गोईंग फॉर अ वॉक इज द बेस्ट थिंग, बेस्ट थेरपी. यू पुट ऑन युअर फेवरेट म्युजीक, यू जस्ट गो अँड वॉक, एक्झॉस्ट युअर सेल्फ, स्वेट, डोंट से एनीथिंग टू एनीवन, डोंट हार्म युअर सेल्फ. इन पब्लीक केन्ना कोणे अशें फाटल्यातल्यान तुका उलो मारला जीवन मंत्रा म्हणून? आता एवरी डे. हय, एवरी डे. हांव सद्दां वता आसतना कोण ना कोण तरी मेळटा म्हाका. दे विल बी लायक तूं जीवन मंत्रा सांगता न्ही, जीवन मंत्रा रिपोर्टर, तुका तुजे न्यूज आयकता हांव, तुजे जीवन मंत्र आयकता हांव. एवरी सिंगल डे आसता कोण ना कोण तरी. एंड आय रिमेंबर बसीन ट्रॅव्हल करता. या आय ट्रॅव्हल बाय बस. सो बसीन मेळटाच म्हाका, रस्त्यारूय खंय मेळटा, भायरूय खंयूय वचूं मेळटाच. आय रिमेंबर आय वेंट इन मॉल वन ऑफ द डेज. नेक्स्ट डे समवन गोज एंड कमेंट्स बाय काल मॉलान आशिल्ले. I went to one of the place to eat. Next day I see someone commenting bye kaal hanga ashille. And I'm like okay, people notice me a lot. खूब लोक तुका कमेंट करता की एक्टिंग कर, एक्टिंगान तुवें जॉइन जावपाक जाय. सो तुवें तें मनार घेतला? मनार घेवना, बट एक्चुअली आय यूज टू डू लायक म्युजीक विडियोज एंड ऑल बिफोर. करतालें हांव यूट्यूब विडियोज एंड काम एंड ऑल. ड्रामान एक्ट केला हांवें. So I have done that before. पयलीं केला. आता फुडें आसा कितें? फुडें not really. I want to stick to journalism. जर्नलिझमानूच आता तूं रावतलें. Yeah. Okay. Future plans? Future plans for now though, like I mean I'm not thinking of like after 5 years and all because फाल्यां कितें जातलें I don't know. So for now I think only about tomorrow, today and tomorrow, that I have to be here, I have to do better. खुबशा लोकांक दिसता आसतलें तुका पयल्यार की तूं खूब हाय मेंटेनन्स. सो तूं खऱ्यांनीच हाय मेंटेनन्स काय? तशें कांय ना. इट्स जस्ट दॅट म्हाका प्रेझेंटेबल दिसपाक पयलींच्यान आवडटा म्हणून हांव अशें आसता. अदरवायज आय वॉन्ट ऑल आर स्ट्रीट फूड एंड लोकल गोवन फूड. आय एम हॅपी विथ दॅट. कांय हाय मेंटेनन्स ना म्हाका. गुची आनी शेनेल हें तें कांय नाका. आय जस्ट वॉन्ट सम गुड फूड दॅट मेक्स मी हॅपी. दॅट्स इट. सो आतां कोण रांदपाक कळटा तांचे कमेंट आसतले डेफिनेटली. म्हाका रांदपाक कळटा म्हणून. कितेंय म्हण, तुजे खातीर जे गोवन कॉन्टेंट क्रिएटर्स आसात पळय तांकां कॉन्टेंट पावरफूल मेळ्ळा. हय, म्हणजे सगळ्यांचे सद्याक हांव टॉपीक जाला. म्हजे रिल्स लोक म्हाकाच धाडटा, तुजे रील केला. बट हांव स्वताय हांसता आनी कमेंट करता तांचे. तूं एन्जॉय करता? आय एन्जॉय, फुल्ली एन्जॉय करता. ओके, नाव लेट्स गो टू द कमेंट्स पार्ट. की लोकांनी जे तुका कमेंट्स धाडल्यात जेंका तूं आन्सर करना ते आज तू सांग. ओके, सो लेट्स गो टू बाय. आज हांव तुका एक जीवन मंत्रा दिता. फाल्यांच्यान थोडो रेस्ट घे, नाजाल्यार एक दीस पिशें जातलें तूं. ना हांव कांय पिशें जायना. म्हाका दिसता हांवें काम केलें ना जाल्यार काम करूना म्हणून जातलें. दीदी अटेंडन्स मार्क खंय करूं? साऊथ गोवा काय नॉर्थ गोवा तें सांग. म्हणल्यार तूं फोंडेकार जाल्यार मातसो चॅट सोड. दीदी कितलो मेकअप घासला? मेकअप हांव थोडोच करता. ते एडिटींग आनी लायटींग खातीर मागीर अशें दिसता की हांवें खूब मेकअप केला. 2 किलो मेकअप लावून कशें डायलॉग मारता गो तूं? तोंड दुखना म्हणून उलयता न्ही. हातीक कट घातला मुगो दीदीन. पास्ट रिलेशनशीप ट्रॉमा? ना पास्ट रिलेशनशीप ट्रॉमा न्ही, ते एंगर इश्यूज जे हांवें ऑलरेडी उलयला. दिसान दीस न्यू कुर्ता घालता मुगो. कुर्ता
दिसता पयलीं घालपाची खूप कमी सवय आशिल्ली, आता घालची पडटा, घालचे पडटा म्हणतो की घेवचे पडटा. हा, एक कमेंट असो आसा जो सगळेच तुझ्या व्हिडिओचेर एकलो कमेंट मारता, म्हजे वांगडा गरोवपाक येता. गरोवपाक येता, म्हाका गरोवपाक कळना. हांव केन्ना वचूना, तूं गोरोवन हाडून दी म्हाका, हांव घेना. तुजो आजचो दीस निमाणो दीस असो जर तुका दिसता जाल्यार तूं कितें करता, तुजो पेमेंट एडवान्स घे आनी पार्टी बी कर. ना ना, म्हाजो निमाणो दीस ना, म्हजे अजून दीस आसा. आय थिंक तो गरोवपाचो कमेंट आसा ताची कन्सिस्टन्सी हांव पळयता. सुमार 10-11 दीस जाल्यार तो कमेंट करता. पळोवया कितको तेप करता. म्हज्या भशेन आसा जाल्यार कन्सिस्टन्सी. I have researched you in Google, but I did not get even Google wants to know your. Then I searched your location on Google Maps showing location. Then I asked, hey Google, can you please tell me the name of In Goa 24/7 news anchor? Google still searching since months. म्हाका दिसता आता सगळ्यांक कळटलें की नाव कितें तें नाव कितें तें आनी लोकेशनूय कळटलें. जीवन मंत्रा कोण, तान्या कीर्तनी कोण, तान्या कीर्तनी खंय रावता सगळें कळटलें. What's your good name? Whole Goa wants to know. Maybe boys wants to know your Instagram ID, Facebook ID, mobile number and status. Either you're single or not. Many boys want to marry with you. खूप जाणांक लग्न जावपाचें, हांव खूप जाणांकडे जावंक शकना. आतां म्हजें आयडी, म्हजें नाव हे तर आतां सगळ्यांकूच कळटलें. नंबर ना, तो ऑफिस नंबर यूज करा तुमी. बाय, अशी आमकां संवय लायनाका तुजी. तुवें काम सोडलें बी जाल्यार सगळे तेरे नाम मुवीचो सलमान खान जातले, प्लीज. ना ना, हांव काम सोडना भिवनाका, तुमकां तेरे नाम पळय म्हणना, तुमी जीवन मंत्राच पळोवया. सो दॅट इज इट. फायनली तूं आयलें आनी हांवें तुका इतलो तेंप जो सोशल मिडियाचेर पळयतालें ते इन रियल मेळपाक म्हाका मेळ्ळें. सो थँक्यू सो मच फॉर कमिंग. Thank you so much for having me. I would really appreciate Goa platform for having me here. And I want to tell everyone that जीवन मंत्रा पळोवया. हांव सदां एवरीडे सांगतलें तुमकां नवे कुर्ताय घालून सांगतलें. And do follow, like and share Goa platform. Subscribe. Okay, thank you. Yeah, thank you.